नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. गोंय सरकारान इयत्ता 1ली ते 10वी आनी इयत्ता 10वी उपरांतच्या विद्यार्थ्यां खातीर ऑनलायन मुख्यमंत्री शिश्यवृत्ती पोर्टल सुरू केलां. विधवा पेन्शनाची रक्कम 4,000 करपाची घोशणा समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी केल्या. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज पणजेंत राज्यस्तरीय बँकर्साच्या 2 दिसांच्या परिशदेचें उक्तावण केलें. राज्यांतल्या दरेकी पंचायतींत उण्यांत उणी एक तरी सहकारी सोसायटी आसतली अशी माहिती सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. आदिवासी कल्याण संचालनालयान फाल्यां सांग्यार धरती आबा जनभागीदारी अभियान ही एक भव्य कार्यावळ घडोवन हाडल्या. आतां पुराय खबरो. गोंय सरकारान इयत्ता 1ली ते 10वी आनी इयत्ता 10वी उपरांतच्या विद्यार्थ्यां खातीर ऑनलायन मुख्यमंत्री शिश्यवृत्ती पोर्टल सुरू केलां. ह्या उपक्रमाक लागून सुमार 50,000 पात्र विद्यार्थ्यां खातीर शिश्यवृत्ती अर्ज सोंपे आनी पारदर्शक जातले अशी अपेक्षा आसा अशें मुखेलमंत्र्यान ही येवजण लॉन्च केल्या उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत म्हळें. ह्या पोर्टलाचेर गोंय समाज कल्याण खातें, आदिवासी कल्याण खातें तशेंच राज्य आनी केंद्र सरकाराच्या वेगवेगळ्या शिश्यवृत्तीचे अर्ज पात्र विद्यार्थ्यांक सहज उपलब्ध जातले. जाल्यार अर्जाचेर 15 दीस ते 1 म्हयन्या भितर प्रक्रिया जावन शिश्यवृत्तीचो लाव विद्यार्थ्यांक मेळटलो अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. पहिलीच फावटी सीएम स्कॉलरशिप पोर्टल हो लॉन्च करता. सीएम स्कॉलरशिप पोर्टल कित्याक तर वेगवेगळ्या जाग्यार वेगवेगळ्यो स्कॉलरशिपीक हार्ड फॉर्म भरून एप्लाय करचे पडटाले. गव्हर्मेंटात रिफॉर्म करून फाटल्या वर्सार खरें म्हणजे सीएम स्कॉलरशिप पोर्टल आमी ट्रायल बेसिसचेर लॉन्च केलो. ज्या पोर्टलाच्या वयल्यान भुरग्यांनी डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर, डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन हांच्यो सगळ्यो स्कॉलरशिप ह्या एकाच वेबसायटीचेर वचून एप्लाय करपाचे आनी तांचो बेनिफिट्स जो आसा विदीन 15 डेज मॅक्स टू मॅक्स 1 म्हयनो ह्यो ताका मेळपाक शकता. एप्रॉक्सिमेटली 50,000 भुरग्यांक हो डायरेक्ट बेनिफीट सातत्यान स्कॉलरशिपीचो घेता अश्यो वेगवेगळ्यो स्कॉलरशिप आसात. विधवा पेन्शनाची रक्कम 4,000 करपाची घोशणा समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी केल्या. 21 वर्सां सकयल उण्यांत उणें एक भुरगें आशिल्ल्या गोंयांतल्या विधवा बायलांक आतां गृह आधार 1,500 आनी विधवा पेन्शन 2,500 दोनूय वट्टे म्हयन्याक 4,000 आधार मेळपाक शकता. अर्जदारांनी भुरग्याचो जल्म दाखलो पुरावो म्हणून सादर करचो पडटलो. ह्या एकत्रीत मजतीचो लाव पयलींच 2,000 वयर बायलांक मेळटा. जाल्यार गोंयांत सध्या 36,000 विधवा बायलां ह्या येवजणेचो लाव घेतात अशी माहिती तांणी दिली. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हॅज डिसायडेड आमचे कडेन जे विडोज आसात आनी विडोज हॅव्हिंग अ चाइल्ड, वन ऑफ द चाइल्ड, द लास्ट चाइल्ड बिलो 21 years of age be eligible for both the benefits. One is Graha Aadhar and the other one is Widow. So Graha Aadharaचे 1,500 आणि विडोचे 2,500 मिळून 4,000 तांकां ते एलिजिबल जातले. लोकांक उदरनिर्वाहाची फावो ती साधनां आनी टिकाऊ संद मेळोवन दिवपाक आनी तांचे मदीं स्वयंरोजगार आनी उद्योजकतेक प्रोत्साहन दिवप ही गोंय राज्य ग्रामीण उदरनिर्वाह अभियान GSRLMचो हेत आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज पणजींत राज्यस्तरीय बँकर्साच्या 2 दिसांच्या परिशदेच्या उक्तावण समारंभात बँकांचे भागधारक आनी स्वयंसहायता गटाच्या सदस्यांक संबोधीत करतना सांगलें. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या स्वयंसहायता गट सदस्यांची उपजिविका आनी आर्थीक कल्याण वाडोवपाक स्वयंसहायता गटांच्या सहभागींक फावो ते ज्ञान आनी कुशळटाय प्रदान करप हो परिशदेचो हेत आसा. राज्याक आत्मनिर्भर करपाक आनी गरिबी उणी करपाक बायलांचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. राज्यांत सुमार 3,250 स्वयंसहायता गट कार्यरत आसात. बायलां उद्योजकतेक चालना दिवपा खातीर तांकां 340 कोटी रुपयांचें रीण वेगवेगळ्या बँकां वरवीं मेळटा. हाका लागून बायलां उद्योजकतेक प्रोत्साहन मेळटलें आनी ते करपाक GSRLM भागधारकांची भुमिका म्हत्वाची आसा. बँकर्सांनी ह्या यत्नांत तितलोच आदार केला अशें मुख्यमंत्र्यान मुखार सांगलें. गांवगिऱ्या वाठारांनी उदरनिर्वाहा खातीर येवजण्यो चालीक लावन गोंय सरकार फुडल्या कांय वर्सांत राज्यांत उण्यांत उणी 11,000 लखपती दिदी आसपाची मोख दवरता अशें मुखार मुख्यमंत्र्यान सांगलें. राज्यांतल्या दरेकी पंचायतींत उण्यांत उणी एक तरी सहकारी सोसायटी आसतली. सहकार सोसायटी बगर एकूय पंचायत आसची ना अशी मोख गोंय सरकारान दवरल्या. पोरण्या सहकारी सोसायट्यांक भोवदेशी सोसायट्यांचो दर्जो दितले अशी माहिती सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. केंद्रीय सहकार मंत्री अमित शाह हांच्या फुडारपणा खाला दिल्लीत सहकार वर्सा निमतान मंथन बसका जाली. ह्या बसकेक 25 राज्यांचे सहकार मंत्री हजर आशिल्ले. गोंयचे सहकार मंत्री ह्या नात्यान बसकेक हांव हजर आशिल्लो अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी पर्वरी मंत्रालयात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. देशांतली सहकार चळवळ घुटमूट जावन ताचो सामान्य मनशाक कसो लाव जातलो हाचेर बसकेत चर्चा जाली. सगळ्या राज्यांतली सहकार चळवळ आनी पद्दत केंद्रीय सहकार मंत्र्यांनी जाणून घेतली. गोंयचो विचार केलो जाल्यार 2 बियाण्यांच्यो बँको स्थापन करपाचो प्रस्ताव आसा. तशेंच सहकारी सोसायटी मार्फत सेंद्रीय शेती करपा दिवपाची मोहीम सहकार खात्या मार्फत सुरू जातली. तशेंच 6 जुलयाक फोंड्या हांगा सहकार स्थापना दिसा निमतान कार्यावळ जातली अशी माहिती सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशीक बुलेटिन तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्स चेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. केंद्रीय नव्या आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्री श्रीपाद नायक हांणी हालींच कोलवाळीच्या डायगो वाज उच्च माध्यमीक शाळेच्या गुणवंत विद्यार्थ्यांच्या अभिनंदन सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण आशिल्ले. नुस्तेमारी, पशुपालन आनी पशुवैजकी सेवा आनी कारखानो आनी बॉयलर मंत्री निळकंठ हळर्णकार हे खाशेले मानाचे सोयरे, जाल्यार शाळा वेवस्थापन समितीचे अध्यक्ष विष्णुपंत कुलकर्णी, पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष जयेंद्र बोंद्री, पीटीएचे कोषाध्यक्ष शिवानंद नायक, शिक्षक एस त्रिशला गडेकर आनी विद्यार्थी हजर आशिल्ले. 2024-25 ह्या शिक्षणीक वर्सा कला, वाणिज्य आनी विज्ञान फांट्यांत पयले, दुसरे आनी तिसरे स्थान मेळयिल्ल्या 11वी आनी 12व्या वर्गांतल्या गुणवंत विद्यार्थ्यांक तशेंच वैयक्तीक विशयांत चड गुण मेळोवपी विद्यार्थ्यांक प्रमाणपत्रां, शिश्यवृत्ती आनी यादस्तीक दिवन भोवमानीत केले. ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी विद्यार्थ्यांची तोखणाय करून तांकां परबी दिवन शिक्षणीक जिणेंत शिस्त तिगोवन दवरपाचो सल्लो दिलो आनी तांकां परजळीत फुडार मेळचो अशी शुभेच्छा दिली. मुखेल सोयऱ्यान MPLED येवजणे खाला संगणक, प्रोजेक्टर आनी झेरॉक्स मशीन शाळेक भेटयली. आदिवासी कल्याण संचालनालयान फाल्यां सकाळी 10 वरांचेर सांगेच्या नगरपालिका सभाघरांत धरती आबा जनभागीदारी अभियान ही एक भव्य कार्यावळ घडोवन हाडल्या. भारत सरकाराचे केंद्रीय आदिवासी वेव्हार मंत्री जुवाल ओराम, मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, गोंय विधानसभेचे अध्यक्ष रमेश तवडकार ह्या कार्यावळीक हजर आसतले. राज्य आनी केंद्र सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजणे खाला मानेस्त लाभार्थ्यांक वेगवेगळ्या लाभांचे वांटप करतले. धरती आबा जनभागीदारी अभियानाचो एक भाग म्हणून आयोजीत केल्ल्या भलायकी तपासणी, कॅन्सर सोद शिबीर आनी दंत भलायकी तपासणी शिबिरांचो लाव घेवपाचो सल्लो भोवसांक दिला. वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यांचो फायदो घेवपाक भोवसांक सेवा दिवपा खातीर वेगवेगळ्या सरकारी खात्यां कडल्यान स्टॉल्स उबारतले आनी अर्ज स्टॉलांचेर उपलब्ध आसतले. आदिवासी वेव्हार मंत्रालय नवी दिल्लीन हालींच धरती आबा जनजाती ग्राम उत्कर्श अभियान ही नवी येवजण सुरू केल्या. खेळ आनी तरणाटी वेव्हार संचालनालयान 23 ते 26 जुलय मेरेन हरियाणाच्या कुरुक्षेत्रांत जावपी आंतरराज्य युवा दिवाण घेवाण कार्यावळीत वांटो घेवपाक तरणाट्यां खातीर निवड चांचणी घडोवन हाडल्या. गट लोकनाच, गट लोकगीत आनी भाशण हाचे खातीर निवड चांचणी 10 जुलैक मिनेझीस ब्रागांझा इन्स्टिट्यूट पणजी हांगा जातली. 15 ते 29 वर्सां पिरायेचे तरणाटे हे निवड चांचणे खातीर पात्र आसात. अर्ज फॉर्मा वांगडा पात्रतायेच्यो नेम, अटी अधिकृत संकेतथळाचेर उपलब्ध आसात. अर्ज धाडपाची निमणी तारीख 9 जुलय. सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालयान 2025 वर्सा खातीर दिव्यांग व्यक्तीच्या सशक्तीकरणा खातीर राष्ट्रीय पुरस्कारा खातीर अर्ज मागिल्ल्यात. ह्या पुरस्कारा खातीर ऑनलायन नामांकन आनी अर्ज स्विकारपाची खातीर राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल www.awards.go.in सुरू केलां. दिव्यांग व्यक्तीच्या सशक्तीकरणा खातीर उत्कृश्ट वावर केल्ल्या व्यक्तींचो आनी संघटनांचो भोवमान करपा खातीर दर वर्सा 3 डिसेंबराक दिव्यांग व्यक्ती आंतरराष्ट्रीय दिसा राष्ट्रीय पुरस्कार भेटयतले. ह्या राष्ट्रीय पुरस्कारा खातीर सोपी आनी तर्कशुद्ध मार्गदर्शक तत्वां खात्याच्या संकेतथळार उपलब्ध आसात. निमणी तारीख 15 जुलय. कला अकादमीन वर्सुकी परंपरेन घडोवन हाडिल्ल्या सर्गेस्त मनोहरबुवा शिरगांवकर यादस्तीक विभागीय बायला कलाकारांचे पयल्या केंद्रार घेतिल्ल्या भजन सर्तीचो निकाल घोशीत जाला. अश्विनी जांबावलीकार, प्रताप कालेकार आनी विशांत सुर्लकार हांणी परीक्षक म्हणून काम पळयलें. निकाल असो आसा: 7,000 रुपयांचें पयलें इनाम अष्टविनायक महिला संस्कृती मंडळ वळवय फोंड्यां, 5,000 रुपयांचें दुसरें इनाम श्री केळबाई सातेरी महिला भजनी मंडळ कुर्टी फोंड्यां, 3,000 रुपयांचें तिसरें इनाम श्री मयुरेश्वर महिला भजनी मंडळ सुक्तळे सावयवेरें फोंड्यां. दर एकी 2,000 रुपयांची 3 उर्बा वाडोवपी इनामां युवती भजन मंडळ आडकोण बाणस्तारी फोंडा, श्री सातेरी प्रासादीक संगीत संस्था बेतोड्या फोंड्यां आनी श्री साईनाथ महिला भजनी मंडळ भोमा फोंडा हांकां फावो जालां. वैयक्तीक इनामान अभंग उत्कृश्ट गायक कलाकार पयले मिनल कामत, अष्टविनायक बायला सांस्कृतिक संस्था वळवय फोंड्यां, दुसरे अमिशा अशोक चिरी श्री केळबाई सातेरी महिला भजनी मंडळ कुर्टी फोंड्यां, तर उत्कृश्ट गवळण मिलन शिरी सतरकर युवती भजनी मंडळ आडकोण बाणस्तारी फोंड्यां आनी उत्कृश्ट पकवाद साथी हेमलता वामन सतरकर युवती भजन मंडळ आडकोण बाणस्तारी फोंड्यां हांकां फावो जाला. उत्तराखंडांतल्या हरिद्वारांत जाल्ल्या पयल्या राष्ट्रीय युवा कबड्डी सर्तींत 18 वर्सां सकयल्या चलयांच्या गटांत गोंयच्या गटान फायनलींत पावपाचो खर यत्न केलो, पूण निमणे हरियाणाचो बळिश्ट पंगडान हार घाल्ल्यान तांकां काश्या पदकाचेर समाधान मानचें पडलें. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण चडांत चड तापमान 28 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 25.2 डिग्री सेल्सियस. फुडल्या 7 दिसांक पुराय राज्यांत पावस पडपाची शक्यताय वेधशाळेन उक्तायल्या. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकारान येता 1ली ते 10वी आनी येता 10वी उपरांतच्या विद्यार्थ्यां खातीर ऑनलायन मुख्यमंत्री शिश्यवृत्ती पोर्टल सुरू केलां. विधवा पेन्शनाची रक्कम 4,000 करपाची घोशणा समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी केल्या.
आदिवासी कल्याण संचालनालयान फाल्यां सांग्यार धरती आबा जनभागीदारी अभियान ही एक भव्य कार्यावळ घडोवन हाडल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावयल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.